सांज जुझे आरियालात छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो बसोवपा फाटल्यान थळाव्यांक लँड ग्रॅबिंगाचो दुबाव. पुतळो बसोवंक विरोध ना, कितें आसा तें खंय कायदेशीर जावपाक जाय. कितें चल्लां तें आमकां कळना. आतां आमकां भंय आसा, लँड ग्रॅबिंग चलता हांगासर आनी हे प्लॉट करून विकपाचे आनी शेतांतल्यान रस्तो करपाक सोदता. हे हें आमकां कन्फ्युजन जाल्लें आसा आनी लोकां मदीं भंय क्रिएट करपाचो हे स्टॅच्युआच्या नांवान हें काम चालू केलें काल तेंच्यांनी. आमचो डिमांड आसा, कितें कितें करता जाल्यार विदावट एनओसी or prior permission पंचायतीसून वचपा जाय न्ही, प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो करपा जाय. मंत्री सुभाष फळदेसाय कडेन लोकांचे म्हणणें मांडपी गोवा फॉरवर्डाचो फ्रेडी कालच्या बोवाळांत इंजर्ड, हॉस्पिटलायज. खबरेक गेल्लो विजय म्हणटा, बेकायदेशीर कामांक लागून कोणूय शिवाजी महाराजांचो वापर करता जाल्यार चुकीचें. कितें आसा तें खंय कायदेशीर जावचें. हो जागो, हे जाग्याक एक्सेस ना आनी एक्सेस घालून घेवपाक एका मनशान हो स्पॉन्सर केलो, कित्याक you come to inaugurate an illegal project? First thing, तो थंय गेला आसतलो, ताजे खातीर असो हांव बेनिफीट ऑफ डावट ताका दिता. पूण ताणें ताजेर इन्क्वायरी करची की ही जमीन कोणें घेतिल्ली, ही जमीन सब डिवायड करूंक मेळटा लिगली ओ ना, ताजेर टेनन्सी केस चलता काय ना, टेनंट एक्सेस दिवंक सोदता काय ना. These are all other issues. Chhatrapati Shivaji महाराजाचें नांव मिसयूज करप, एक इल्लिगल काम करपाक म्हणल्यार शिवछत्रपतीचो हो अपमान आनी हो अपमान खंयचोय एक स्वाभिमानी गोंयकार केन्ना मानून घेवचो ना. हांवूय शिवाजी महाराजाक मानपी. आमदार क्रूज सिल्वा म्हणटा, कलेक्टरा कडेन पुतळ्याची सेक्युरिटी पळोवची म्हूण मागला. अपकीर्त जाल्यार थळाव्यांचेरूच येवपाचें. सो आयज हांव कलेक्टराक मेळ्ळा. जो स्ट्रक्चर स्टॅच्यू थिंगा घालपा दिला, डिप्युटी कलेक्टर आहले, पोलीस आहले, सगळ्यांनी थिंगा घालपा दिला, तेज भाशेन तेजो सेक्युरिटी तेणी चोवपा जाय, कित्याक तेंच्या एकल्यान मेंबरान ओपनली सांजे जे आर एल एमएलए थ्रेटन केल्लें आहा. जरी तो स्टॅच्यू कितें जाल जाल्यार एमएलए आनी सांजे जे आर एल ते रिस्पॉन्सिबल आसतलो. ते घालपाक दिला कोणें? डिप्युटी कलेक्टरान दिला, पोलिसांनी घालपाक दिला. इतले लोनली प्लेसीर दिला, थिंगा कोण लोक ना, थिंगा लायट ना, कांयच ना. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या नांवाचो बेकायदेशीर कामांक वापर जाता जाल्यार आपुणूय वगी रावचो ना, सुभाष उलयलो. हांव म्हणटा, this is a allegation, but even if that allegation comes out true, then I will be sitting across. I will see to that under that banner, Chhatrapati Shivaji महाराजांच्या नांवा खाली कोण तरी लँड ग्रॅबिंग करतलो किंवा थंय प्लॉट करून विकतलो आनी कमर्शियल एक्टिविटी करतलो जाल्यार तें जावचें ना. इल्लिगल कामाक आमी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याच्या सकयल जावपाक दिवचें ना, हो म्हजो निर्धार आसा. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस आनी श्यामसुंदर फट्टे.